मुगाच्यो गाठी करता सामक्या साद्या पद्धतीन। एक कप मूग घेतल्या ते फुगात घालून दवरपाक जाय। परवा मुगाच्यो गाठी करतली जाल्यार आयज रातचे भिजत घालपाक जाय ते उदकान आनी मागीर ते रातभर तशेंच दवरपाक जाय। दुसरे दिसा ते अशे फुगोवन मातशे मोठे जाता। आतां उदक तेजे सगळें काडून घेता। आतां ते एका कपड्याक बांदून तेजी पोटली करपाक जाय। आतां ते एका कपड्याक बांदून ते तोपान घालून धापून दवरपाक जाय। मागीर सांज जाता म्हणसर तेका कोंब येता। आतां हे अशें तेका कोंब येयल्या। आतां तितून उदक घालून रातभर फुगात दवरपाक जाय। उदक मातशें चड घालपाक जाय तितून। दुसऱ्या दिसा तेजी कल्लां सगळीं वयर येता। मुगाची कल्लां आतां सगळीं काडून घेता। अशी ती आतां क्लीन करून घेतल्या। 5 हरव्यो मिरसांग्यो घेतल्या। गॅसार तोप दवरून 2 कप उदक घालपाक जाय। मागीर बरो खतखतो येयलो काय ना तितून कोंब येयल्ले मूग घालपाक जाय। आतां तितून शंकर शाप हिंग घेतला तो धाडून घालपाक जाय। करविलाच्यो 2 ताळयो घालपाक जाय। आतां तितून हरव्यो मिरसांग्यो चिरून घालता उब्यो। आतां गॅस बारीक करून धापून दवरपाक जाय आनी मूग शिजासर ते शिजोवन घेवंक जाय। सदीत मूग शिजता आसतना उदक कमीच दवरूंक जाय आनी मागीर सायडीक इल्लें उदक दवरूंक जाय तापात आनी जाय जाल्यारूच तितून घालपाक जाय। आतां हांव इल्लें तितून उदक घालता। गॅसीर कायल दवरून 4 चमचे तेल घालता। आतां तितून 2 हिरवी मिरसांग्यो उब्यो चिरून घालता। आतां तितून सोय घालता। अर्दे वळे सोय घेतले। आतां ती सोय बरी तळसून घेता। आतां ती बरी तळसून जातकूच अर्दो चमचो हळद पावडर घालपाक जाय। हळद पावडर घालतकूच 2-3 मिनटां मातशें परत परतून घेवंक जाय। 2 चमचे खसखस घेतला। आतां तितून तिखी घालता एक 2-3 काडयो। सोय भाजून घेतल्या ती गॅस बंद केल्या। आतां तितून तिखी आनी खसखस घालपाक जाय। आतां ती सोय खसखस हे सगळें मिक्सरान घालता आनी इल्लें उदक घालून वांटून घेवपाक जाय। चड बारीकूय करूंक जायना चड मोटेय वांटूंक जायना सारकें मिडियम दवरपाक जाय। आतां त्यो गाठी शिजल्यो। आतां तितून वाटला ती मिरसांग घालता। आतां ती मिरसांग घातल्या पयलीं एकदां मिक्स करून घेता। मिक्सराक ती मिरसांग लायिल्ली तितूनच इल्लें उदक घालता आनी तें घालता तितून। शिजता आसतना इल्लीशी आमटाण घालपाक जाय। आतां तितून चवी पुरतें मीठ घालता। इल्लेशें गोड घालता। आतां जाल्यो त्यो गाठी। आतां गॅस बंद करता। आतां तेका फोडणी दिता। 2 चमचे तेल घातला। तेल तापलें काय ना 1 चमचो सांसवां घालपाक जाय। सांसवां तडतडली काय ना आतां ती गाठीचेर घालपाक जाय।
आता ती सगळें मिक्स करून घेता आनी मागीर वयल्यान इल्ली ओली कोथमीर घालपाक जाय. जाल्यो त्यो गाठी. साद्या पद्दतीन दाखयल्या तुमकां. तुमकां तर हो व्हिडिओ आवडलो जाल्यार लायक, शेअर आनी सबस्क्रायब करा.